दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी. भाग्यवान कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोम्याच्या बोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. अबळे सोम्याची साकर तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या, बोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशें. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशें आदीं तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन, म्हजी मोतूच वाडाय, म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. सरल्या भावार्त्या पासत मागणें. सासणाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी, समाधानान ते विशेव घेवन दीत. आमेन. सतमंता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी प्रितुमेच्या रसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो, आंकवार मोरयेतावन जल्मलो, पोन्स पिलाता खाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बक्षाणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भगवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भगवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशेंच आतां आनी सदां सर्वता। आमेन। संतोषाचे मिस्तेर। पयलो मिस्तेर, मरियेक देवदूत बरी खबर हाडटा। देव सर्व मनशांचें तारण आशेता, देखून ताणें ताच्या एकल्याच पुता जेजूक आमकां दिलो। पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आंकवार मरियेचे उदरी तो मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो। शेकी ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां ताणें सर्गींची दारां उगडली। देव सडवणेचें देणें आमकां घडयेन दिवंक शकता तरी तो सडवणेची चरित्रां रुपीत करता आनी तातूंत मनशाक सहभागी करता। देखून पोरण्या सोल्यांत प्रवादी मुखांत्र आनी नेमलेलो काळ भरती जातस ताच्या पुता जेजू मुखांत्र ताचो मोग आमकां उगडापो करता। सडवणेचे चरित्रेंत देवान मोरयेक भागीदार केली आनी तिणें म्हळें, पळय हांव सर्वेस्पराची साकन, तुज्या उतरा प्रमाणें म्हजे थंय जावं। अशें म्हणून देवाच्या कुशेक खालतीमान घालो आनी तिचे वरवीं देवाचो पूत आमचे मदें आयलो आनी जियेलो। आज देव आमचे मुखांत्र ताचें योजन संपूर्ण करूंक कुशी व्हरता। आमकां हर एकल्याक ताच्या सडवणाच्या योजनांत वांटो आसा। देखून आमी मोरयेचे आदर्श घेवन देवाचे कुशेक स्पंदन करया आनी अशें आमचें जिवीत आमचे थंय आनी आमचे मुखांत्र ताची सोडवण पृथ्वीच्या पोंतान पोंत पावाशें मिनत घेवया। आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भगवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भगवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भगवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भगवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भगवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भगवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भगवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस्तात्म्याक चड करून तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. आवयपण एक बाग, पूण देवा पुताची आवय जावचें व्हरतें बाग. मोरी देवा पुताची आवय जाली. तिका इतलो व्हरतो संतोष भोगलो की ती धांवान धांवी एलिझाबेथीक गेली आनी तिचे लागीं तिचो संतोष वर्णूंक लागली. एलिझाबेथीनी मोरयेचें बाग मानून घेवन देवाक अर्गां दिलीं आनी उपरांत मोरयेन स्तुती किर्तना मुखान देवाची महिमा वाखाणली. मोरी देवाची बरी खबर परगटली प्रथम श्री म्हणयेत. तिणें देव तिचे थंय मनीस जाला म्हणलें सत संतोषान एलिझाबेथीक परगटलें आनी ते परगटणेक पुरक जावन 3 म्हयने एलिझाबेथीची सेवा केली. सोडवणीची बरी खबर परगट करूंक आनी सेवेचें जीवन जियोवंक मोरी आमकां आदर्श. तिचे थंय आशिल्लो जेजू देवाचो पूत तिच्या आदर्श जिणेक कारण. देखून मोरयेची देख घेवन संतोषान आनी उर्बेन आमचे भोंवती सोडवणीची बरी खबर परगटया. तशेंच ते परगटणेक पुरक जावन दुबळ्या धाकट्यांची निस्वार्थपणी सेवा करया. अशें आमचें जिवीतच एक बरी खबर करया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, समेस्तात्म्यांक चड करून तुजी काकुळतेची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर, बेतलेमांत जेजू जल्मता. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमकां दिलो. देवपुतान मनीस जावचें घडीत चारित्रीक तशेंच विशिश्ट. देवाचो पूत आमच्या कुटुंबांत जल्मलो तर आमकां कितलो संतोश भोगतो. आमी ताच्या जननाचें फेस्त करची रीत ह्या सताक साक्ष म्हणयेत. पूण 2000 वर्सां आदीं देवाचो पूत मनीस जावन बेतलेमान जल्मल्ल्या वेळार ताच्याच लोकांनी ताका स्विकार केलो ना, तरी देवपुतान तांकां इनकार केले ना. आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक ताणें देवाची भुरगीं जावचें हक्क दिलें. देखून ताच्या जल्मांतय गवळी संतोसले. सर्गींचे दूत देवाक महिमा गावंक लागले आनी आंकवार मरी आनी जुजे देवाक अर्गां दिवंक शकली. जेजू नव्यान मनीस जावन आमचे मदें येवचो ना, पूण जिवंत जेजू आमचे मदें आसा. तो आमकां मेळोवंक तवळ तवळ थरावळ रुपांनी येता. देखून आमची काळजां ताका उगडया, ताची वळख दरया आनी ताका आमच्या कुटुंबांत सहज जाल्लें मोगाचें, समाधानाचें आनी भावार्थाचें वातावरण रुपीत करया. अशें देव आमचे मदें आसा म्हणलें आमच्या उतरा करण्यांनी सर्वांक प्रगटया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस्तात्म्याक चड करून तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर. मोरी बाळूक जेजूक तेंपलांत भेटयता. मोरी आनी जुजे जेजू बाळकाक घेवन तेंपलाक गेली. सरस्पराच्या शास्त्रान फर्मायल्ल्या प्रमाणे तांणी केलें आनी बाळूक जेजूक सरस्पर देवाक समर्पिलो. भुरगें देवाचें देणें हें सत समजल्ले मोरयेन आनी जुजेन देवाक अर्गां दिलीं आनी तांच्या बाळकाक देवाक समर्पिलो. हर एक बरें आनी उत्तीम देणें सरस्परा देवा तावन येता. देखून आमी सदांच देवाक उपकारी काळजान आनी दिनवशी मनान दीन वसूंक जाय. ह्या संवसारांत जल्मोवचें हर एक बाळ देवाच्या मोगाचो गुर्त. हर एक भुरगें नवो बरवसो हाडटा आनी हो संवसार बरो करूंक कारण जाता. पूण आमी आमच्या भुरग्यांक बावडतान आनी मोगान जियोवंक शिकोवंक जाय. अशें आमच्या कुटुंबांतल्या हर एक संद्याक देवाच्या आश्र्याकाल जियोवंक आदर्श जावंक जाय. मोरयेन आनी जुजेन बाळका जेजूक तेंपलान भेटयल्लें घडीत आमच्या आवय बापायन तांणी तांच्या भुरग्यांक देवाची देणी म्हूण स्विकार करूंक आनी तांकां क्रिस्तांव बावडतान ल्हान व्हड करूंक प्रेरण जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, समेस्तात्म्यांक चड करून तुजी काकुळतेची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर. चुकल्लो भुरगो जेजू देवळांत मेळटा. नजरेताचें कुटुंब भागी आनी आदर्श कुटुंब. जुदेव कुटुंबाच्यो रितीरिवाज्यो तांणी पाळ्ळ्यो. जेजू 12 वर्सांचो आसता ताका तांणी जेरुजलेमाक पास्का फेस्ताक व्हेलो, पूण थंयसर तो तांकां सुकलो. व्हडा खंती दुकान तांणी ताका सोदलो आनी तो तांकां मेळिल्ले वेळी तांकां व्हरतो संतोश जालो. देव मंदीर आमची आत्मीक आवय. थंयसर आमी एक कुटुंब जावन आमच्या भावार्थाचो गूट संभ्रमता आनी आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर देवाची आशिर्वादां मागता. देखून देव मंदिरांत आमी देवाची विचित्र कृत्या वाखणूंक आनी देवाच्या आशिर्वादान आमची जिणी रुपीत करूंक शिकया. देखून देव मंदिराचो अर्थ आनी म्हत्व आमी आमच्या भुरग्यांक सांगया आनी देवस्तुतेंत क्रियात्मक रितीर वांटो घेवया. अशें आमच्या भुरग्यांनी कुडीन, मोतीन आनी देव भिरांतींत वाडोवंक तांकां आदार दिवया. तवळ आमची कुटुंबां देवाक भेटची मंदिरां आनी मायामोगाची बिडारां जातलीं. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस्तात्म्याक चड करून तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. नमान राणये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता, आस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शिकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलबी आंकवारी मरये, भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावजवच्या खातीर सोम्या काकुळत आमची कर, सोम्या काकुळत आमची कर, क्रिस्ता काकुळत आमची कर, क्रिस्ता काकुळत आमची कर, सोम्या काकुळत आमची कर, सोम्या काकुळत आमची कर, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकोत आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकोत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकोत आमची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकोत आमची कर. भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती आंकवारीचे आंकवारी आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनाती कर. पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनाती कर. देव कृपेचे माये आमा पासत विनाती कर. भोव नितळी माये आमा पासत विनाती कर. खंत नातल्ले माये आमा पासत विनाती कर. आपुट्ट माये आमा पासत विनाती कर. मोगा पात्र माये आमा पासत विनाती कर. विचित्र माये आमा पासत विनाती कर. सुबोधिनी माये आमा पासत विनाती कर. रसनाराचे माये आमा पासत विनाती कर. सडवणदाराचे माये आमा पासत विनाती कर. भोवशाणी आंकवारी आमा पासत विनाती कर. मानापात्र आंकवारी आमा पासत विनाती कर. परगटूंक फावो जाल्ले आंकवारी आमा पासत विनाती कर. पदवेदार आंकवारी आमा पासत विनाती कर. दयाळी आंकवारी आमा पासत विनाती कर. विश्वासी आंकवारी आमा पासत विनाती कर. नितीच्या आरस्या आमा पासत विनाती कर. जाणवायेच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनाती कर. आत्मीक पलंगणा आमा पासत विनाती कर. मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आमा पासत विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आमा पासत विनाती कर. गुप्त गुलोबा आमा पासत विनाती कर. दाविदाच्या बुर्जा आमा पासत विनाती कर. दाडियाच्या बुर्जा आमा पासत विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर. सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनाती कर. सर्गींच्या दारवाट्या आमा पासत विनाती कर. फांत्याफराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनाती कर. पातक्यांच्या आसऱ्या आमा पासत विनाती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर. बोडव्यांचे राणये आमा पासत विनाती कर. पात्रियार्कांचे राणये आमा पासत विनाती कर. प्रवादींचे राणये आमा पासत विनाती कर. आपोस्तलांचे राणये आमा पासत विनाती कर. मार्तीरांचे राणये आमा पासत विनाती कर. आंकवारींचे राणये आमा पासत विनाती कर. समेस्त भक्तांचे राणये आमा पासत विनाती कर. सैंबाच्या खतावीण गर्भी सांबावल्ले राणये आमा पासत विनाती कर. सर्गी घेतल्ले राणये आमा पासत विनाती कर. भोव पवित्र रोजारीचे राणये आमा पासत विनाती कर. कुटुंबाचे राणये आमा पासत विनाती कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले बोगोस आमकां येसोम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले दयेन आयक आमकां येसोम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले काकोत आमचे कर. तुझे ससाये खाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येता आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार. अनंत बरेत आनी सदैवी अंकवारी. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणां आनी जिवंतपणा वरवीं सासणाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला. भाग्यवंत आंकवार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू भासयिल्ले आमी जोडीशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परात्तांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. अंकार मरये देवाचे माये आनी आमचे माये सगळें आमचें जिवीत सोम्या जेजूक ओपून दिवच्या इराद्यान तुज्या कथावीन काळजाक आमकांच आमी समर्पितांव. तुजे मुखांत्र आमी जेजू क्रिस्ता थंय पावतेल्यांव आनी ताचे मुखांत्र तशेंच ताचे सांगाता सर्गींच्या बापाच्या गोपांत आसरो घेतल्यांव. आमी भावार्थाच्या उजवाडान चलतल्यांव आनी जेजूस जावन आसा देवा बापान पाटयल्लो सोडवणदार म्हूण संवसार वळखून घेवंक आमचे हर एक प्रयत्न करतल्यांव. ताचे सांगाता पृथ्वीच्या पंथान पोंत ताचो मोग आनी सल्वासांव कळीत करूंक आमी आशेतांव. तुज्या कथावीन काळजाच्या आश्र्याकाल जेजू सांगाता एक परजा जावन आमी जियेतल्यांव आनी ताच्या पुनर्जिवनपणाचे साक्षी जातल्यांव. सासणीक आराधन स्तुती आनी होगळा फावो जाल्ल्या पवित्रिंदादीच्या महिमे खातीर ताचे मुखांत्र देवा बापा सरशेन आमी वचून पावतेल्यांव. मोगाळा सोम्या, दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलाद्वारे प्रसार जावच्या ह्या तेर्साच्या भक्तीपणांत वांटेली जावच्या सर्वांचेर तुजी विंचणार आशिर्वादाक घाल म्हूण आमी मागता. ह्या तेर्सा वेळी तुजे पांया थळी दवरची सर्व तेसावां मोरयेच्या मजतीन तूं स्विकार कर. ह्या मागण्यांत वांटेली जाल्ल्यांक बळ, भलायकी, धैर्य, भरवसो, घटाई आनी समृद्धी लाभय. तांची सर्व समस्या परिहार कर. तांच्या जिवितांत सवकासाय लाभय म्हूण आमी मागता. मोरये माये, तूं सदांच आमचे संगी राव. तुज्या पुताच्या मेटांनी मुखार चलोवंक आमकां तूं आदार जा. जेजूची धाराळ बेसांवां आमच्या कुटुंबाचेर मागोवन धाड आनी सर्वांनी मोग, मैपास, शांती, समाधान फांकय. आमेन. मोरयेचें रक्षण जोडूंक मागणें. हे मोरये, देवाचे कथावीन माये, तुका आमच्या घराची राणी आनी धनीन म्हूण विंचून काडटा. भोव मोगाळी माये, पिडेंतलें, गडगड्या जगल्याणेंतलें, उज्यांतलें, वाऱ्या वादळांतलें, झुजाच्या अवघडांतलें आनी आमच्या दुस्मानाच्या हातांतलें आमचें घराणें राख. ह्या घरान जियेतल्यांचो भद्र आसरो तूं जा. भायर भितर वेताना आमची मेटां तूं सांबाळ. अकस्मीत आनी ना तयार मरणांतलें आमकां तूं राख. पातकांतलें आनी सर विघ्नांतलें आमकां पयस दवर. आमी सोमेस्तांनी पातयेनेन आनी तिरासानेन हांगा आमच्या देवाची साकरी कन्न उपरांत तुजे सांगाता ससनाचें सूख भोगूंक पावाशें कर. आमेन. बाप साहेबाच्या इराद्या पासत मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये, कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशें आदीं तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. मोरये क्रिस्ता माये, तूं आमची माय सर्गी, उलो मारता माये, आमी तुजी भुरगीं. तूं आमची माय, तूं आमकां जाय, तुजे सरशीन येता, विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं. पापा दारले तुका सांडले वेंग मारली दुस्माना पूण एकल्याच पुता दुमच्याक पाता दिलो ह्या मनशा कुळाक. पूण एकल्याच पुताक दुमच्याक पाता दिलो ह्या मनशा कुळाक. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं. ससाय तुजी दी तूं आमकां आमची पातकां रडोवंक नितळ आमी जावन कुरपेन रावोंक एक दीस सर्गी येवन पावोंक. नितळ आमी जावन कुरपेन रावोंक एक दीस सर्गी येवन पावोंक. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं. मोगाळ पुत्रा सोवे आंकवार मोरी आशिर्वाद दीव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. दिव्यवाणी.